सोर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर, तुमच्या कुटुंबांचेर आणि सगळ्या तुमच्या वावरा दोंद्याचेर आणि हे शेत रोवपाच्या वावराचेर आपलो सुभाम आशीर्वाद घालूं. सायबीर मायच्या मानांक एक गीत करूया. पोरबी म्हजी शेवास्की, म्हजी दिनवासकी देवान सगळ्या तुमच्या वावरा दोंद्याचेर आणि आयज सगळ्या वावराचेर सुभाम आशीर्वाद घालूं आणि आमकां सगळ्यांक आपल्या मोगान देवान सांबाळूं. आनी एक फावटी तुमकां सगळ्यांक म्हजी पोरबी, म्हजो दिनवास आनी म्हजी शेवास्की देवान बरो दीस दिवचो. पावस गरजेचो न्ही. सदांच सुभाम पीक आनी दादोरशी फळां उत्पन्न उदारपणी आमकां दी. बाऱ्या बादोळा जावं, कोरव्या पावसान जावं, आवरा बुट्टेन जावं, शेता बाटान आनी बिया फळाक कांयच वायट जायनासतना आमी वोखलेले बी आनी रोयलेल्यो रोंपयो बरे भाशेन वाडून सुभाम फळ दिवंक पावूं म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आंकवार मारिया आमची माय, पवित्र सोबेची आवयती, आमकां गोंयच्या बावळत्यांक खेरीत भाशेन हे सर्गीच्या आवयची भोवती आसा. तिका उलो मारून तिची मोजत आनी आशिर्वाद मागुया. नोमान मारिये, उर्बेन बोलले सर्वेस्वर जे कांय आसा हॉस्तेल्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू आरोग्य मारिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनोदी कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. बाबा भयणीनो, सोर पदवेदार देवाक आमी वाखाणुया. ताणें आपले सोर शक्तीन पृथ्वी रचली. आपले पूर्व येवजणेन ती गिरेस्त केली आनी मनशांक कोमाशी करून तांतले उटपोटेन आपल्या जिविताचें पोसण करच्याक ती मनशाची आधीन केली. देवाक ताच्या उदारपणा खातीर दिन वाचतना शुभ वर्तमानान सांगलां तशें पयलें देवाचें राज आनी ताचें नितीबोधपण आमी सोदूंक शिकुया. तेन्ना सगळ्या आमच्या गरजांक जाय तें आमकां फावो जातलें. थोड्यो घडयो ओगीच रावन आमचेर सगळ्यांचेर, आमच्या वावरा दोंद्याचेर आनी खेरीत भाशेन ह्या आमच्या शेत रोवपाच्या कामाचेर देवाचो सुभाम आशिर्वाद मागुया. आनी देवाचो आशिर्वाद मागूंक जेजून शिकयलेलें प्रार्थन बापाक उबारुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यार बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळीर पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतल्यान प्रार्थुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, मनशान पृथ्वीर वावर करून तिचें संरक्षण करूंक तुवें फरमायलां. देवाच्या आशिर्वादान भरलेली भाग्योंत तोमास दोन दुताची परब तुमकां हांव दिता. आयज सांत तोमासाची परब. दुसरे स्वातेर तुमकां सगळ्यांक शेबासकी दिता, दिन वाचता. कित्याक देवान आमकां उत्पत्तीचें पुस्तक सांगता तशें ही सोबीत सृश्टी रचल्या उपरांत मनशाक आपल्या सारक्याचो रचून हे सृश्टीचो सांबाळ करूंक ही जबाबदारी देवान आमच्या मनशाच्या हातान घाली. आनी आमच्या पुर्विल्यांनी आमचे सृश्टीचो सांबाळ केल्लो. शेतां बाटां, नदी, दोंगर, झाडां पेडां सांबाळून देवान दिलेली सृश्टी अदीक सोबीत केली. पूण आतांच्या काळार जायते फावटी उदरगतीच्या नांवान आमचे सृश्टीचेर धोक्को दिलो आमी पळयता आनी ह्या धोक्याचो परिणाम आमी अणभवता. आनी आमच्या भुरग्यापणार
जुंयाच्या म्हयन्यांत थान घसघशीत पावस पडटा. आतां न्हंयच पावस पडना, थोडे फावट वतान आमी सारके हे जाता, भाजता. हांव आतांच पोरच्या दिसा रोमान थान आयलोलो. रोमान इतली गरमी जाता, ते म्हणटात अशें आदी केन्नाच जायनासलें. आमी मनशांनी आमचे बेजाबदारेक लागून शेता भाटांक सृश्टीक धोको दिवन आमचेरूच हो वायट परिणाम मागून घेतला. आनी हें जें घडटा तें परत देवाक जाय ते भाशेन घालूंक असलें काम गरजेचें. शेत रोवपाचें, शेतां भाटां सांबाळपाचें, झाडां पेडां सांबाळपाचें, आमच्यो नदी दर्या नितळ निवळ दवरपाचो जबाबदारी आमची सगल्यांची. आनी तुमी ही जबाबदारी चलयतात. हांगा सेमिनारीन येवन आमकां आदार दितात. तुमी शेजारच्या फिरगोजांतलीं आनी आयज जायते शिकपी इस्कॉलांतलीं भुरगीं आयल्यान म्हूण हांव खुशाल. कित्याक तांकां ही सृश्टी बरे भाशेन दिवंक आमची वाडलेल्यांची जबाबदारी. आमच्या पुर्विल्यांनी ही सृश्टी सोबीत सांबाळून ती आमकां दिलेली, ती फुडले पिळगेक दिवंक आमची जबाबदारी. आनी देखून हे जबाबदारीक तयार जावंक हे आमचे शिकपी हांगासर आसात म्हूण आमी खुशाल. तांकां तांच्या शिक्षकांक पुरबी दिता. तेच भाशेन आमचे रायतूरचे सेमिनारीचे वडील फादर दोनाथ आमचो रेतोर, फादर वॉल्फन, ह्या शेतां भाटाचो सांबाळ करपी सगळ्या आकर्शकांक फोमेटर्स आनी तुमकां सगल्यांक पोरबी दिता, शेबासकी दिता. म्हजें नांव सिजर डायस. हांव सिमनारीस, हांव राशोल सिमनारीत म्हजें शिकप करता. आनीक हे आयच्या दिसा जुलायाचे 3 तारखेर वर्सां वर्स आमी शेत रोयता. आनी हे अंदू हे फावटी आमी हेच दिसाक आमी शेत रोवपाक आमी थारायल्या. आनीक हें शेत रोयतना जायतीं आमचीं शेजारचीं भाव भयणां आसात, जावं ती आमची राशोलची, शिरोडाची, नुवेची, फातोडाची, रायाची जायतीं भाव भयणां येतात आनी आमकां पयसान पासून जायन आपकोशीन येवन आमकां शेत रोवपाक आदार दितात. आनी तेच करी आमची शेजारची इस्कॉलां आसलीं लायक स्नोज राया, देन आमची लोटलेची इस्कॉलांतलीं भुरगीं जावं टिचरी आपले त्या भुरग्यांक घेवन हांगासर येयलीं, तांकां दाखोवपाक लायक कशे भाशेन लायक तें शेत लायतात. आनीक तांकां एक संदी कशी दिली तेमी. आनीक लायक ती बाबा लायक शिकोन कितें तरी शिकोन ती गेलीं. आनीक आमचे जे कोण हांगासर शिमनारींतल्यान पाद्री जावन गेल्ले आमचे फादर आसात, ते आपल्या युथांक घेवन, स्पेशली आतां जायतीं यूथ तरणाटी आमकां हिंगा दिसली पडटलीं लायक ते घेवन येयल्यात. कित्याक आमी जाणा लायक एक आमी यूथ म्हणटच आयज आमची जबाबदारी आसा. कित्याक सगळे फावटी आमची जाणटी भाव भयणां आमकां लायक शेत रोवपाक लायक आसची ना, फुडें आमकां मुखार आमची जबाबदारी आसा. सो आमी तें शिकोवंक जाय आनी ते फुडाराक आमी तें सांबाळपाक आमची जबाबदारी आमी काडूंक गरजेची. आनीक हे भाशेन आनी तशेंच आतां आमी दनपार जालो म्हणटच आमचे सिमनारीस तशेंच पाद्री लायक जेवण जालें म्हणटच ते शेतान देंवतले. आनी शेतान देंवतले तेय बी लायतात सगळें. गेले ते फावटी आमचो भीस्म सिमावूय आसलो लावपाक. सो हे भाशेन आमी सगळीं एकठांय येवन आमचें हें शेत आमी रोयतात. आनी जायते भाव भयणां आमकां आदार दितात. तांचो आमकां आदार आनी सहकार मेळटा. म्हजें नांव प्रिन्स्टन लगामा आनी आयज आमी राशोल सिमनारी हे शेत रोवपाचो वावर करतात. वर्सांनी हो आमचो वावर सदांच ह्या दिसा जाता. आनी कित्याक आमी हो वावर करतात? खास करून सोयंबा खातीर आमचो संबंद बांदूंक आनी ह्या माथये वरवीं आमी ह्या सोयंबाच्या मोगान वाडूंक. आतां ह्या आधुनीक काळार जायते फावटी जायत्यांक ह्या सोयंबाचो वालोर कळना. जायतीं जाण आपूण जें जेवतात तें कसलें जेवण, तितून कसलें मिसळून आसा तें देखून तांकां खबर ना. तर देखूनच आमी सगळीं खुशालकायेन आयज हे शेत रोवपाचो वावर करतात. आनी देवाच्या बेसांवा वरवीं हें जें आमी कितें भोगता तें आमकां खावंक मेळटलें म्हूण आमी रावता. आनी सगळीं जायतीं जाण, जायतो लोक, जायतीं तरणाटी हांगा ह्या सिमनारीत येवन आमकां हो आदार दितात. आनी हो आदार दितना आमचेय मोदें खूब एकचार आनी मोग वाडटा. आनी हो एकचार आनी मोग वाडटना ह्या वावरा वरवीं सदांच आमी आमच्या सोयंबाच्या मोगान वाडूंक, आमच्या सृश्टीची काळजी घेवंक आनी आमच्या फुडल्या पिळगेक हीच सोबीत खुशालकाय वांटूंक आमी फावो. थँक्यू. 10 वर्सां सिमनारी काम करून फकत आमी सकल भाजी रोयताय आनी शेताय म्हाज्या आटक्यात रोयताय, मागीर भाजी रोयताय आटके आनी पावसाचे रोयताय वयर
केसलो भाजी रोयता भाजी कोंकोण दिली आत पावसा कोंकोण दिली घोंसाळी गोदळी काराटी आनी वाल घालता आनी जिमान भेंडे आनी वांगी चवळे आनी थिंगा मिरसांगो